सच्चे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 54 verse 17 आमकां जण एकल्यांक एक बसवणी ह्या सकाळच्या वेळार देव आमकां दिवंक आशेता. ती असली बसवणी गी तुज्या विरुद्ध वापरूंक गेल्ले खंयचेच हातीर सुफळ जावचे ना. खंयचेच हातीर आज तुजे विरुद्ध वापरूंक केला देवसरान ते सुफळ जावचे ना. एक घडी आमचे दोळे धांपया. हर एक दिसा आमी आमच्या कश्टांत भितर सरते आसा. ह्या सकाळच्या देवाक अर्घा दिवया. आपुरबायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. आपुरबायची वेळ घडी ताणें आमकां दिला. ताच्या हजारपणांत रावूंक ताचो मोग अनुभव करूंक ताची कृपा अनुभव करूंक जावं फुडें ह्या सकाळच्या वेळार आमकां त्या देवाक स्तुती करूंक जायना वाकणूंक जायना. आज आमचे सगळे अस्कत काय ताचे आमकां उबारया. ताणें दिल्या नव्या दिसा खातीर शुक्राच्या दिसा खातीर त्या देवाक आमी अर्घा दिवया वाकणया आनी स्तुती करया. पळय आमच्या मोगाचें वापरबायची उतार देवाचे म्हणटा की आज तुज्या विरुद्ध वापरूंक गेल्ले खंयचेच हातीर सुफळ जायना. सुफळ जायना. जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 16 17 पळय. जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17 भोव आपुरबायन देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की भोव आपुरबायन म्हणटा की पळय त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं अशें म्हणटले सियोना भियेनाका सियोना भियेनाका तुझे हात गळोवंक दिनाका तुझे हात गळोवंक दिनाका कंगाल जावंक दिनाका. सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देवच तुझ्या मध्ये आसा. कोण आमच्या मध्ये आसा हर एका दिसा सर्वेस्पर देव सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मध्ये आसा. जैत दितलो झुजारी तो एक जैत दितलो झुजारी जावन आसा. तो एक जैत दितलो झुजारी मुखार तुझ्या विशीं तो आनंद बरी जातलो. हर एका दिसा तुझ्या विशीं तो आनंद बरी जातलो. कित्याक तो तुजो मोग करता. तो तुज्या लागीं रावून आसा. तो तुज्या मोगान एक जावन आसा. परतून पळय आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 17 परतून त्या सुवातेर आमी या उतार देवाच्या म्हणटा की कडेन पळय आमी प्रत्येक तरान तुझे विरुद्ध वापरूंक केल्ले तुझ्या विरुद्ध वापरूंक केल्ले खंयचे सातेर सुफळ खंयचे सातेर आज जावं फुडें देवसराची हात्यारां जायती कुतांत्रपण हिराराय
अस्कत काय पिडा कावजणी आयज सुदीस म्हज्यान काणयोन मुखार वचूंक जायना देदस्पोर हेज खंयचीच अस्कत काय आज तुजे जैत व्हरूंक जावचें ना कित्याक तुजो देव तुज्या मदें आसा मुखार तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब फटकिरी म्हणून तू रुजू करतली फटकिरी म्हणून तू रुजू करतलोय मुखार हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग जावन आसा मुखार म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटले म्हज्याच वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हज्याच वरवीं परतून पळय म्हणजे मग आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 10 पळय आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 10 पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आणि डोंगर हालोंक लागते डोंगर हालोंक लागतीत पूण म्हजो विश्वासी मोग म्हजो विश्वासी मोग म्हजो विश्वासी म्हजो विश्वासी मोग म्हजो विश्वासी मोग म्हज्या मोगाचे न्हू आज हर एक सकाळी आमचे मुखार बावल्ल्या बरी आसा जावं फ्रो आमकां उठून उबें रावंक जायना जावं फ्रो देवाचे तर म्हजो विश्वासी मोग आज तो घटाय दिता आसा म्हजो विश्वासी मोग तुजेर आज हांव देंवयते आसा त्या खातीर त्या सुमेचे नदर लाया परतून आमकां उठून उबें रावंक तो जेजू आमकां आदार दिता परतून मातशें आमी पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आणि डोंगर हालूंक लागतेत पूण म्हजो विश्वासी मोग म्हजो विश्वासी मोग तुका केदीस सांडचो ना तुका केदीस सांडचो ना केदीस तुजे विरुद्ध खंयची हत्यारां वापरूंक देवसरान चिंतला जावं फ्रो देवाचो विश्वासी मोग तुका सोड तुका केदीस चालचो ना म्हळ्यार देव जावन आसा मोग देव आपल्या परजे खातीर आयला देव आपल्या परजेचो मोग करता हांवें परत तुमकां सांगलें म्हज्या मोगाचे न्हू सोमाराच्या दिसा एक भाव भिकारना काडटे त्या व्हड कन्वेन्शनाक सगळो दीस त्या सुवातेर आसता सकाळी तावन दनपार पर्यंत त्या सुवातेर रावन एकच मागून आसतो धन्या ह्या हप्त्यान म्हाका भायर वचूंक जाय म्हजी विजा परतून वचूंक जाय जर हांगा ह्या कुडीच्या विश्वान एक गांठ आयला ही गांठ म्हूण हांव बसलो वयत जाल्यार डॉक्टर गेलो वयत जाल्यार 100% कॅन्सर म्हणटालो वाटच ना आमचें घर अर्द्याक रावला कश्टान आसा आमी जण एकला सांगता हांगा आसता परचे सांगता हांगा आसता लोकां सांगता हांव तुका उलो मारता देवा आयक मुचे मागणे 12 to 12 12:30 वरां पर्यंत सलच्या विशेष मागण्यात ताणें त्या सुवातेर हात धरून मागणे केले सगळे तूं म्हाका वाट दाखय हांव कश्टाता हांव सांपण पडटा आसा म्हज्या मोगाचेर देव परचेची मागणी आयकता देव आपल्या लोकांची दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटा देव आपल्या लोकांची दया दाखोवन आसा देव आपल्या लोकांचे कश्ट पयस करता म्हज्या मोगाचेर हो एक भाव साक्षी जेन्ना जेवणा वयता आसतना ताणें हात लावन पळयता आसतना ती गांठ त्या सुवातेर नांच जाली म्हज्या मोगाचेर विस्वास देव हर एक कडेन तुजे समस्ये ताका कळीत आसा उडास्त वरा आयच्या दिसा खंयच्याय समस्या तूं पडटे जाल्यार आज त्या समस्येत देव तुका निवारता हांगा म्हणटा की देवाचे उतार म्हजो शांतीचो खरार केदीच हालचो ना अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पर तुजी दया करता तो सर्वेस्पर तुझी दया करता तो सर्वेस्पर तुझी दया करता तो सर्वेस्पर कित्याक तो दयाळ तो काकुळदार हर एक आपल्या भुरग्यांचेर तो दयाळ दिश्ट लावन आसा कोणीय तुमकां कितेंय म्हणूं दी कोणीय म्हणूं दी तूं सलवारलो तुज्यान जायतच ना आनी लायफांत वयर येना म्हणूंक पुरो आज शुक्राचे दिसा अखंड भावार्थ जेजूच्या पवित्र काळजाले खांसून दवरा देवाच्या उतराचेर पातया परतून तुका स्ट्रेंथ येतले घटाय येतले आज परतून तुका बॉल मेळटले आनी सगळें अस्कत घेवन जेजू तुका रेस करतलो विस्वासान आयच्या दिसा मागता आसतना भो आपुरबाईचे टेस्टिमनी तुमी आज आयकतल्यात म्हज्या मोगाचे न्हू मनिका ह्या भयणीचे टेस्टिमनी आसतले पळय म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भयणीक डॉक्टर ब्रेन ट्युमर म्हणलें आनी लास्ट ऑपरेशन तयार जालें ऑपरेशन डेट दिली लास्ट वेळार डॉक्टर म्हणालो स्कॅनिंग करचें त्या स्कॅनिंगान कितेंय तांकां दिसून कितें चड उणें कळ्ळें MRI करचें म्हणलें सगळें कणजो करी तस्सो डॉक्टर म्हणूंक लागलो की
हाका ऑपरेशनची गरज ना. ट्युमर दिसूंक दिसना, ट्युमर दिसूंक दिसना. पळय म्हज्या मगचेनू कित्याक लास्ट स्कॅन केल्ले कित्याक म्हणल्यार ट्युमर खंयच्या सुवातेर आसा, कशें ऑपरेशन करचें म्हणल्यार कारणा खातीर. म्हज्या मगचेनू कंटिन्यू 3 ते 4 मागण्यांत ताणें भाग घेवंक सुरू केलें. जितले वर्ड ऑफ गॉड आसा बसोवणी ताणें क्लेम करूंक सुरू केलें, वाचूंक सुरू केलें, विस्वासान जीव तर आराधन करूंक सुरू केलें. म्हज्या मगचेनू पळया लास्ट मोमेंटान जेन्ना स्कॅन करता आसतना कळ्ळें कितें दिसना. परतून MRI केलें. MRI पळयता आसतना ट्युमरच ना, ट्युमरच ना. मनशाक असाध्य, देवाक साध्य. जावं फुडें आज कामाचे समस्या आसा गे, रीण आसा गे, कश्ट आसा गे, मनशाक असाध्य, देवाक साध्य. ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घा दिवया. ताजो त्या सुम्याची पूर्ण आमचो भरोसो दवरया. परतून उठ आनी उबें राव. जेजूच्या नांवान आयचो दीस मुखार घेवन वच. तो जेजू तुज्या मुखार आसा. आयजाया 45:2-3. तुजी पुरासां, तुजी थकावण, तुजी आळसाय, तुजे जैतवरचे सगळे सकत ह्या सकाळच्या जेजूच्या नांवान, जेजूच्या अमरीक रक्तान तूं नितळ जावन सगळे सकत कालवारच्या क्रुसाच्या मळार पडूं दी. तुका तुजो जेजू सुटसुटीत करूं दी. तुका तुजो रसनार उर्बेवंत करूं दी. तुका तुजो रसनार हाताक धरून आज चलयतलो. आयजाया 41:13. आज तुझ्या हाताक धरून चलोवचे त्या देवाचेर पूर्ण विश्वास दवरून आयचो दीस आराम करता आसतना सगळ्यो सांकळ्यो इराराय, बेजाराय, अस्कत काय तुका सोड नसून एक नवें काळीस, एक नवें मौन तूं ते ह्या सकाळच्या रसून दिवं दी म्हणून आमी सण एकले मागया. जेजू मोगाळा, तुझे राव पात येता, तुझे राव पात येता. जेजू दयाळा, कष्टाची मोडा मुजेर आयल्या वेळार, आयल्या वेळार तुझे रस आज हांव पात येता. जेजू मुचार आया, जेजू मोगाळा, तुझे हांव पात येता. जेजू मोगाळा म्हणून मागया विश्वासान. मोगाळ जेजू लागी मागया, मोगाळ जेजू लागी मागया. हेचे दिसा ताची काकूत आमच्या कुडीच्या विश्वेर वळोवन द्यायचे दिसा आमकां परतून उत्तेजन मेळोवन दी, बळ मेळोवन दी, सकत मेळोवन दी. ताची कृपा आमच्या कुडीच्या विश्वेर वळोवन द्या वळा. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान ताच्या उतरा मार्फत आमकां सडवळ आनी सुटका. साम 107:20. आपले उतार धडून ताणें तांकां बरी केली, आपले उतार धडून ताणें तांकां बरी केली. तो म्हजो इश्ट जावन आसा जेजू. इश्ट तो मोगाचो जावन आसा सोम्या. हर एक गरजेन म्हज्या जेजू म्हाका तूं पावच्या तसलो जावन आसाय. तो म्हजो इश्ट जावन आसाय सोम्या. इश्ट तूं म्हज्या मोगाचो जावन आसाय. आयचे दिसा म्हाका चलोवन व्हरतलो म्हज्या मोगाचो इश्ट तूं जावन आसाय. आज म्हाका राखून व्हरतलो म्हजो इश्ट तूं जावन आसाय. हरी अनवरतान म्हाका सुटकला पळयतलो म्हजो इश्ट तूं जावन आसाय. जेजू तुजेर आसा, पातयेवन आसा जेजू. हर एक गरजे सोम्या म्हाका पावच्या तसलो तूं जावन आसाय. तुजेर हांव पात येता, जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पात येता. ये जेजू दयाळा, केदी एवढे कष्टाची लारा म्हज्या जिवितान मारूं दी. हांव भियोंसो ना. रोमन चॅप्टर 8:31. देव म्हज्या पक्षाक आसा, देव म्हज्या पक्षाक आसा.
जेजू मोगाळा तुझे राव पात्यता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा त्या बहीण मोनिका म्हणल्या बहिणीची टेस्टमनी ऐकूया म्हणजे मग सकाळच्या वेळा टेस्टमनी ऐकत असताना आयचं शुक्राचो दीस त्या देवाच्या उतराचेर पूर्ण पातळी देऊन आयचो दीस आम्ही आराम करूया जर ह्या बहिणीच्या ट्यूमर म्हणले पिढा नापैस केला वयस जाल्यार आयचो दीस नंदन करूंक त्या सुम्या साध्य म्हणले नाही आयचो दीस अपूर्वे राखून व्हरूंक त्या देवाक साध्य म्हणले नाही आज आमच्या मुखलान Isaiah 45:2-3 आमच्या मुखलांत वचून आमकां राखून व्हरूंक आज देवाक साध्य म्हणले कितेंच ना तो आमच्या मुखलान वतलो अपूर्वे टेस्टमनी ऐकूया ते जेजूच्या मोगान आमी एक जावया म्हजें नांव मोनिका हांव जुलय म्हयन्यान मस्तू हुशार नासलेली म्हजे वेट मस्तू लॉस जाले 15 to 20 kgs वेट लॉस जाले 2 हॉस्पिटलान एडमीट जातून मागीर डॉक्टर म्हाका MRI सजेस्ट केले ब्रेन MRI म्हाका प्युबिटरी ट्यूमर आसा म्हणलें ताचे उपरांत म्हाका सर्जरी सांगले सर्जरी करीचे म्हणून आनी पण सर्जरी करून डॉक्टरान येयलो टायम कान येयलो कित्याक म्हजे हांव मस्तू वीक आसली ताणें म्हाका म्हळें 15 days तुका स्टिरॉयड कानेजे पडटले त्या टायमार आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिले Jeremiah 33:6 ते आमी कंटिन्युअसली रिपीट करून आसल्या मागीर ते 15 days उपरांत डॉक्टरा कडेन गेले तांणी म्हाका सर्जन रेकमेंड केले सर्जनान पण ड्यू टू सम रिजन सर्जन आजे मस्त बिजी आसलो म्हाका डेट मेळोना मोदे तो वेकेशनाक गेले आनी त्या टायमार आमकां मस्तू टायम मेळ्ळो मोदे आणखी पेटिशन सांगोंक देवा कडेन मागोंक आनी एट लास्ट म्हजी सर्जरी डिसायड केली सप्टेंबर 26 म्हाका एडमीट जावंक सांगले हांव हॉस्पिटलान एडमीट जाल्ली थंय म्हाका डॉक्टरांनी एनेस्थेसिया डॉक्टर सगळे डॉक्टर म्हजे कडेन येवन उलयले सगळे प्रोसिजर सांगले सर्जन आयलो तो म्हणलो ऑन 27 तुका 11 o'clock सर्जरी करीचे 12 o'clock जावन तुवें फास्टिंग करीचे पण 26 आफ्टरनून तांकां एक स्कॅन करूंक आसले कित्याक ते ट्युमराचे पोजिशन पळोवंक आसले फॉर द सर्जरी तर म्हाका स्कॅनाक व्हेले स्कॅन जातो इल्ल्या वेळांनी परते तांणी म्हाका MRI करूंक सांगले त्या टायमार म्हाका बस्तू बेन दिसले हांवें म्हज्या भयणीक आनी पुताक सांगले कित्याक MRI नासलेली एकच म्हजो ट्युमर ना जावंक पुरो या म्हजे ट्युमर वाडला कित्याक मस्तू डिले जाला 1.5 month डिले जाला तांणी म्हाका सांगले तूं वच कर तुजे MRI केले MRI 45 minutes ब्रेन MRI केले उपरांत परते रुमाक आयले उपरांत आफ्टर 1 hour डॉक्टरान म्हाका परते OPD आपयले OPD गेले उपरांत डॉक्टरान म्हाका विचारले काले जातले तुका परते एक्सप्लेन कर आमकां तर हांवें सांगले त्या टायमार म्हाका मस्तू बेन दिसतले डॉक्टर म्हणलो भिये नाका डॉक्टर म्हजी पुरो स्टोरी आयकलो मागीर म्हणाले आमकां स्कॅनान कांय तुजो ट्युमर दिसोना देखून MRI केले MRI ती ट्युमर ना थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस तर तुजी सर्जरी करची कांय गरज ना तुका आतां घरा वचीत म्हणलें आमी ते देखून मनांत हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा तांणी दिल्या वर्ड ऑफ गॉडाक आनी कंटिन्यूस म्हाका मागलेला प्रेज यू जीसस हालेलुया जीसस जण एकले सकाळच्या वेळा Psalm 121 जण एकले मी सांगता उत्साहाने कित्याक तूं भायर भितर वेता आसतना तसो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो आज सगळ्या अनवरातावन तो आमकां सुटका लाभयतलो सांगतालो म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतवन येता म्हजो आदार ताणें रचला सैगारी संवसार तो तुजे पांय निसरो दिवचना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदानान शमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीक तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ परत हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया
प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजे टेस्टमनी तुका शेता सप्टेंबर एंडाक हांवें म्हज्या फ्रेंडान कुवेट जावन पोलंड वचूंक म्हणून प्रोसेस स्टार्ट केल्लें आनी आमचें प्रोसेस बऱ्या रितीन चलतालें आनी आमकां कंपनी जावन पासपोर्ट आनी थोडे डॉक्युमेंट्स जाय आसली एम्बेसीक वचूंक. बट आमची कंपनी ते दिवंक मस्त प्रॉब्लेम करनासली. त्या टायमार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजे फॅमिली मेंबर्स रिपीट करनासले हांव. आनी देवान एक मिराकल म्हणल्यार बरी आमकां पासपोर्ट आनी ते डॉक्युमेंट मेळचे बरें केलें दुसऱ्या मुखांत्र. तशेंच आमचें एम्बेसीचें काम जाल्ल्या मागीर म्हाका रियलायज जालें की हांवें थोडे डिटेल मिस केल्यात म्हणून डॉक्युमेंटार आनी म्हाका बेन दिसलें म्हजी विजा रिजेक्ट जायत कोन्ना म्हणून. आनी म्हज्या फ्रेंडाक 14 डेसा मागीर कॉल आयलें की तुजी विजा रेडी आसा व्हरून वच म्हणून. बट म्हाका कांय कॉल येवं नासलें आनी मेल येवं नासली. थंय म्हाका देखून हांवें परतें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें परतें तें रिपीट केलें आनी म्हाका एका फ्रेंडान सांगलें की तूं थंय डायरेक्ट वच ते थोडे आपली कॉलय करनात या मेलय करनात. तशें हांव डायरेक्ट एम्बेसीक येतना म्हजी विजा रेडी आहली आनी ताणें म्हाका विजा दिली. आनी दर्या देवान म्हज्या जिवितांत मस्त सारें केलें आनी ताका हांव सर्व की उपकार बाळगतां आनी दुनिया देवा लागीं बोगसान मागतां. घाल्याक म्हळ्यार हांवें मस्त वेळ जालो टेस्टमनी दिवंक आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक कालसून तो उपकार वाडटा आनी म्हज्या पासून मागिल्लें असो मेजतां की देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड जीसस. लव यू जीसस. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव मेलनी बँगलोर हांव दुनिया देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या सर उपकारां खातीर ताका अर्गां दिता आनी साक्ष दिवंक शेता. म्हज्या धाकट्या धुवेक केदाळे पोटान दूख आसतली आनी ट्रॅव्हलिंग सिकनेस आशिल्लें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदांय रिपीट करनाशिल्ल्या आतां ताची पोटान दूख संपूर्ण गूण जाल्या आनी ट्रॅव्हलिंग सिकनेसय मस्त उणें जाला. तशेंच म्हज्या वडिलांनी मस्त हट्टी आनी रागिश्ट आशिल्ले. मागण्यांत आसत नातल्ली सांगिल्लें आयकनातलें. ताचे पासून आमी पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी कुटुंबा समेत सदांय रिपीट करनासा. आतां ताच्या बिहेवियरांत मस्त चेंजीस आसात. तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याक पांय दूख आशिल्ले ताचे खातीर आमी मागलें आनी आतां मस्त बरेंपण आसा. हे सर उपकारां खातीर हांव दुनिया देवाक काल जाता अर्गां दिता आनी सदांच आमकां ताच्या गोपान सांबाळ म्हूण मागता. तशेंच आमी सर्वां खातीर निस्वार्थपणी खळा नासता मागच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाचेर देव ताची विंचणार बेसावां वतूं दी म्हूण मागता. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया. पळय म्हणजे आमकां आपुरव्यान मोठव्या रितीन देवाची उतर आयकता विस्वासा वयर एगडे पळया सिराक चॅप्टर 2 वर्स 6 एगडे वाचया आमी. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 6 ताचेर विस्वास दवरा आनी तो तुका पावतलो. कोणाचेर विस्वास दवरा? देवाचेर. पळय आपुरव्यान म्हणटा गे सिराकाच्या पुस्तकांत ताचेर विस्वास दवरा आनी तो तुका पावतलो. नीट वाटेन चल आनी ताचेर भरवसो दवर. नीट वाटेन चल ताचेर भरवसो नीट वाटेन चल. आज म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या शुक्राच्या दिसा आमी नीट वाटेन चलोवंक जाय. नीट वाट जावन आसा जेजू सत वाट आनी जिवीत. आज त्या सुमयाचे पूर्ण भरोसोवर नीट वाटेन चल. तो जेजू सगळे तुज्या मुखल्यान आशिर्वादीत करतलो बेसांवांनी भरतलो. परतून पळय म्हज्या मोगाचें न्हू प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 and 6 पळय. प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 and 6. सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. विश्वास दवर ताचेर पूर्ण विश्वास. मनीक भयण मनिकाची टेस्टिमनी तुम्ही ह्या सगळ्या वेळा आयकल्या. सगळ्या त्या जिवितांत त्या देवाचेर पूर्णतेने विश्वास दवरलो. ताच्या एंटायर कुटाम उलो मारूंक लागली देवाक. हर एक वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून मागूंक सुरू केलें. डॉक्टरान ऑपरेशन टायम दिला, वेळ दिला, ऑपरेशनचे सगळं फास्टिंग सुरू केला, सगळें जालां. लास्ट मोमेंटार म्हज्या मोगाचें न्हू डॉक्टराचो सगळो रिपोर्ट येयलो की थंय ट्युमरच ना. म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत सोलवला जावं फुरो, पडल्यां जावं फुरो, कावचिनी अनुभव करितले जावं फुरो,
आमी हर एक रेड सिग्नला मुखार आसां आमकां ग्रीनय मेळना येल्लो मेळना ना म्हज्या मोगाचें त्या खातीर जी देवाचें उतर म्हणटा आयझाया 45:2-3 हांवूच तुज्या मुखल्यान वेता दोंगर समतोल करता काश्यांच्या दारांची हांव पूड करता लोंकडाचे आड आंबे मोडून उडयतलो कित्याक हांवूच तुजो देव जावन आसा हांवूच तुजो देव जावन आसा आज आमच्या देवाचेर आमी कितलो भावार्थ दवरता आसा आमच्या देवाचें नांव कितल्या वेळार आमच्या जिबेर येवन आसा आमची जीब आज त्या सुमेची स्तुती करते आसा की एक कडेन आमी पळया परतून मातशें आमी प्रभाव चॅप्टर 3:5-6 सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास सगळ्या तुझ्या काळजान कश्टाच्या वेळा दुखाच्या वेळा इराराच्या वेळा बेजाराच्या वेळा अस्कतकाच्या वेळा तुझ्या देवाचेर पूर्ण विश्वास दवर तो तुका केदी सांडचोय ना सोडचोय ना चिंती नाका मुक्त जालें म्हणून एंड जालें म्हणून चिंती नाका एंड जावच्या परिस्थितींत जावन देव तुका अनेक वाट उक्ते करता ह्या भयणीक फाल्यां सकाळीं ऑपरेशन आनी दुसरे खंयचे रिपोर्ट चिंचे गरज ना लास्ट मोमेंटार एक पटी स्कॅन करया एक पटी MRI करया ट्युमर सोदून करया एक्झॅक्टली खंयच्या प्लेसीर आसा गे कित्याक हे देवाची मांडावळ देवान त्या डॉक्टराच्या मुतीन घाले तुम्ही फाल्यां ऑपरेशन ट्युमर काडीचे म्हूण चिंता नांच जाल्ले वय जाल्यार ट्युमर खंय तोन काडटात तुमी कित्याक हांव तो देव विश्वासी म्हाका त्या भयणीन उलो मारला सगळ्या तांच्या कुटुंबांनी म्हाका उलो मारला हांवें तांची दुकां पळयलात हांवें तांची दुकां पळयलां तांचे कश्ट हांवें पळयला मुखार तुझ्याच बुद्धवंतकायेचेर पातणी दवर नाका तुझ्याच बुद्धवंतकायेचेर पातणी दवर हांव करता आयच्या दिसा जे कितें हांव करता देव तुज्या पक्षाक ना जाल्यार आमच्यान कांयच करूंक जायना म्हज्या मोगाचेर तुज्या बुद्धवंतकायेचेर पातणी दवर नाका सगळ्या तुझ्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सगळ्या तुज्या वाटांनी आज शुक्राचो आराम करता आसतना हर एक घडी तुझे कश्ट आसूं दी दूख आसूं दी इरार आसूं दी बेजार आसूं कितेंय आसूं दी सगळ्या तुज्या कश्टांनी कश्टाच्या वेळा ताच्या वाटेन चलोवंक शीक आनी ताका वळखूंक शीक आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो आज अपूर्व विश्वासान माग्या तुजो मारोग नीट करतलो एकलो जावन आसा तो देव आयझाया चॅप्टर 26:3-4 पळय आमी एक कडेन बरं तूं ताका शांती समाधान दिताय कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरतात सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी कडा पळय तूं ताका शांती समाधान दिते आमकां शांती आनी समाधान ह्या संवसारांत देव मात्र दिवंक साध्य आसा ह्या भयणीक शांती समाधान त्या देवाच्या उतरां मार्फत मेळ्ळें त्या खातीर परिवर्तन जावया म्हज्या मोगाचेर आमची जिबीत आमी बदलुया खंयच्या संवयेन आमी आसा म्हज्या मोगाचेर थंयच्यान भायर येवया एक नवी जिबीत क्रिस्त सांगत आमी जिवया क्रिस्त म्हजें सर्वस्व जावं दी दुस्मान काय म्हजें सर्वस्व न्हय राग द्वेष हांकार गर्व साडयाळपण म्हजें सर्वस्व न्हय म्हजो जेजू म्हजें सर्वस्व जावंक जाय म्हजो जेजू म्हजे सांगात आसा म्हज्या कश्टांच्या वेळार म्हाका तो राखता म्हज्या कश्टांत म्हाका तो वयर काडटा त्या देवा सांगाता आमी एक जावन जिवंक जाय म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर आज तुजें सर्वस्व तुजो देव जावंक जाय तुजो सर्वस्व तुजो सर्वंदार जावंक जाय तुजो सर्वस्व तुजो जीवदातार जावंक जाय तसो तुका राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो आनी तो तुजी वाट नीट करतलो एकडे पर आमचे दोळे धांपया आमचो हात तुमच्या काळजांत दवरया मागया विस्वासान काकुतारा जेजू आमची जण एकल्यांची काकूत कर आज हांवें मागता हांव जेजू आज प्रत्येक तरान आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणीर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या हर एकल्या भावण्या तुज्या मुखार उबारता मागता हांव जेजू आज विशेष रितीन आज कोणाचें आज खंयचें काम हात घालूं येतात प्रत्येक तरान आज बरें कार्य कितें करी म्हूण चिंतल्या बिजनेस इम्प्रुवमेंट करी म्हूण आयज पयलो दीस जावन आसा जांफ्रो भायल्या गांव वचून ट्राय करते आसात जांफ्रो आज कितेंय तुमी घेवंक चिंते आसात देव तुमकां आशिर्वादीत करूं दी आज फर्स्ट टायम तुमी कामां वयते आसात देव तुमकां राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी तसो जेजू तुमकां राखूं दी आनी सांबाळूं दी आयच्या दिसा खंयचेंय कार्य तुमी हात घालतात
देवाची वर्ती सकत त्या स्वतः देवन ఉంది वर्ती कृपा वर्ती पदवी वर्ती सकत त्या स्वतः देवन ఉంది तसो जेजू तुमकां राखून दी सांबाळून दी आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हणजे मग प्रत्येक तरा देवाक अर्घ येता आसतना हर एक टेस्टिमनी आयकत आसतना देवाची उतरां मारिफा जियोवंक आमी प्रयत्न करया हर एक बायबल आमच्या जिबेर आसूं दी हर एक दिसा ताणें केले अद्भुतां नियाळणं ताका आमी अर्घ दिवया प्रत्येक तरां म्हणजे परतच्या टेस्टिमनी आयकत आसतना प्रत्येक तरां देवाक अर्घ दिवया आमेन. हांव विल्मा मंगळूर तावन म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक मेळिल्ल्या उपकारा खातीर अर्गां दिता. जेजूक तशेंच टेस्टमनी दिवंक आशेता. आमी हे मागणें 3 वर्सां तावन आयकून आसा. कोरोना तावन आमच्या घराचे लॉन बांदूंक कश्ट जातले. घराचे भाडे येवचे बंद पडले. देखून आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्ले. आमकां वर्ड ऑफ गॉड जावन द्वितीनियम 28:12 मेळ्ळे. हे आमी सदांच आमच्या मागण्यान रिपीट करनासल्यां हाजो प्रतिफळ जावन आमकां ह्या वर्सा पोपाट बरें जालें. आमकां लॉन बांदूंक एक वाट जाल्ल्याक धन्य देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमया जेजू व्हंकलाक तुका सुमया जेजू आनी तशेंच म्हजी भुरगीं शिकोवंक आनी घरां मस्त हट करतालीं देखून तांचे खातीर हांवें पेटिशन घाल्लें. वर्ड ऑफ गॉड जावन जनवरी 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजून मेळ्ळी. हांवें विनंती केली जनवयाचो आत्मा म्हजेशी येयलो. हे आमी सदांच आमच्या मागण्यांत एग्जाम टायमान मस्त फावटी रिपीट करनासल्यां बरें रिजल्ट आयले देखून दर्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच 2 व्हिलर व्हरतना म्हाका जावच्या अपायांतले राखल्याक धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच ह्या मागण्या वरवीं धैर्यादेक जावंक कृपा मेळ्ळ्या देखून धन्य देवाक अर्गां दिता. आनी आमकां आमच्या घरच्यांक साबार पिडेत हांव राखून व्हेला देखून धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच म्हजें काम बंद पडून 2 वर्सां जालीं. हांवें पेटिशन घाल्लें वर्ड ऑफ गॉड जावन इजाया 48:7 किर्तन 95:7 मेळ्ळें. सदांच म्हणून आसलें हांव आतां काम स्टार्ट जावन कामाक वचून आसा. अशें म्हज्या आनी आमच्या कुटुंबांत साबार रितीचे उपकार मेळ्ळ्यात देखून धन्य देवाक अर्गां दिता. अर्गां दिता सुमया जेजू व्हंकलाक दिता सुमया जेजू महिमा तुका सुमया जेजू आनी डिवायन मर्सी टिमाक बरें मागता. तांच्या पासत आमच्या मागण्यांत आमी सदांच उडास दवरता. तशेंच लेट जाल्यार पश्चाताप पावता. हांव मोडबिद्रेंतान उलयतां. हांव म्हज्या धुवेची साक्ष दिवंक आसयतां. म्हजी धूव MA फायनल इयर शिकोवन आसतना तें पडोवन ताचो पांय दूख जाल्लो. 1 म्हयनो ताका कॉलेजी वचूंक जावना. ताची फायनल एग्जाम बरोवंक आसली. त्या टायमार हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी दिल्लें तें देवाचें उतर आमी रिपीट करनात आसल्ल्या. त्या एग्जामा दिसा ताणें बरें करून पुरो एग्जाम बरयल्यात आनी ताचें पळय रिजल्टूय आयला. तें बऱ्या मार्क्सान पास जालां. देवाक जावं अर्गां व्हंकला तशेंच ही साक्ष दिवंक गळे केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावता आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आनी ब्रदराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. म्हजें नांव जोनिटा. हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक आज सकाळीं युरीन इन्फेक्शन सर्ट जावन ब्लड येवंक सुरू जालें. ती मस्त भियेली. हांवें ब्रदर प्रकाशाचे सकाळींचे मागणें आयकतात आनी तिचे खातीर मागलें. त्याच परी इल्ल्या घंट्यांनी तिचें ब्लड वेचें उणें जालें. येदें व्हडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक जावं अर्गां ओगलाप सदांच वता. सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर निरंतर मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सदांच देव आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता. Thank you, Jesus. Praise Jesus. Love you, Jesus. Hello, this is Sunita Alvarez from Kuwait. A few months ago, I had offered a petition to our Lord Jesus Christ for bettering the capabilities of our child who is on the autism spectrum and going to school. Exactly 6 months ago, in the initial report, it reflected a grade C. I requested Brother Prakash to pray for us, and he shared the word of God, Wisdom 7, verse 7 and Job chapter 1 verse 42. We repeated this daily and continue to repeat along with so many other verses given to us until date. Just yesterday, I received my son's end of year reports. From grade C, he is uplifted to grade B and grade A in most subjects. There are no more grade C's that I see. All praise, honor and glory to our Lord Jesus Christ. With His hands over us, nothing is impossible. Yes, there are challenges and difficulties on a daily basis, but they don't seem difficulties anymore. The Word of God has strengthened us and removed all negativity.
Thank you, Brother Prakash and team, for strengthening the faith, for getting us to read the Bible every day, and for generally building positivity in our lives. Thank you. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus.